प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दिसतो म्हणटा. आयज मंगळार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा जुआची पांचवी चीट 1 ते 16 पर्यंत 1 to 16. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकया. हाचे उपरांत जुदेवांची एक परब आसली आनी जेजू जेरुजाल्याक चोळून गेलो. जेरुजाल्याक शेळ्यां दारवट्या कडेन एक तळोय आसा. हेब्रेय भाशेन तिका बेतसायदा म्हणटात. ही ताची बाणावळ. तिका 5 तारागणां आसात. थंय कुड्डी, थोटी, आरेन दवरलोली असली खूब पिडेवंत पडलेली आसताली. ती सोगली उदक आलतेले म्हूण रावताली. कित्याक सर्वेस्पराचो दूत केन्ना केन्ना तोळयेन देंवतालो आनी उदक आलोयतालो. उदक आलतोच जो कोण एरा आदी उदकांत भितर सोदतालो तो कसलेय पिडेंतलो बरो जातालो. थंय एक मनीस आसलो. ताचे पिडेक 38 वर्सां जाल्ली. जेजून ताका आड पडलोलो देखलो आनी तो थंय जायतो काळ असले गतीर आसलो म्हूण जाणो जावन ताका म्हळें, तूं बरो जावंक सोदताय? पिळेवंतान ताका जाप दिली. सायबा, उदक आलता तेन्ना म्हाका तोळयेंत घालूंक म्हजो कोण ना आनी हांव वेता म्हणसर दुसरो येवन आपूण म्हजे फुडें देंवता. जेजून ताका म्हळें, उठ, तुजें आंतरून उकोल आनी चल. आनी त्याच वेळार तो बरो जालो आनी आपले आंतून उकलून चलूंक लागलो. तो दीस साबात आसलो. ह्या पासत बरो जाल्ल्या मनशाक जुदेवांनी म्हळें, आयज साबात तुज्यान आंतून उकलून नजो. ताणें ताका जाप दिली. जाणें म्हाका बरो केला ताणें म्हाका अशें म्हळें, तुज्या आंतून उकोल आनी चल. तांणी ताचे कडेन विचारले, तुज्या आंतरून उकोल आनी चल अशें तुका म्हणलें तो मनीस कोण? तो कोण तो बरो जाल्लो मनीस नकळो आसलो. कित्याक थंय जी लोकांची लूट जाल्ली तिचे मदें जेजू नाच जाल्लो. उपरांत तो जेजूक देव मंदिरांत मेळ्ळो आनी जेजून ताका म्हळें, पळय तूं आतां बरो जालोय आनी पातो बरी ना, तातूंत तुका आनी कितेंय पास जाय. तो मनीस गेलो आनी आपणाक बरो केला तो जेजू म्हूण ताणें जुदेवांक सांगलें. आनी जेजू असल्यो वस्तू साबाता दिसा कोरी देखून जुदेव ताचे फाटल्यान लागलेले. जेजून ताका म्हळें, म्हजो बाप अजून पर्यंत वावर करीत आसा तसो हांव वावर करीत आसा. ह्या पासत जुदेव अदिकूच ताका जिवेशी मारूंक सोदताले. कारण तो न्हयच साबात मोडटालो, पूण देवाक आपलो बाप म्हणून आपणाकूच देवा सारको कोत्तालो. प्रेजिया भाव भयणीनो, आयच्या शिवर्तमानान आमी वाचतां की जेजू एका मनशाक जो 38 वर्सां 38 इयर्स बरो नाल्लो ताका पिकोणी दिता. आनी भाव भयणीनो, ह्या मनशाची पेकोणी कोई जाली. ताका चलोंक जायनासलें आनी तो एका तोळ्या कडेन आसलो. आनी त्या वेळार लोक सजमतालो की जेन्ना कोण त्या तोळ्यान पयलो वेतलो तेन्ना एक आंच बडबो येतलो आनी तें उदक सगळें हालयतलो आनी ते मनशाची पेकोणी जातली. आनी ह्या मनशाक चलोंक जायनासलें म्हणून तो थंयसर रावलो आनी तो म्हणटा, जेजू कोणूच म्हाका तोळ्यान घालपाक म्हाका जायना, कित्याक हांव वेच्या आदीं कोण दुसरोच वेता आनी ताका पिकोणी फावो जाता. भाव भयणीनो, जेन्ना आमकां कसलें दुयेंस जाता, कसलीच पिडा येता, ती पिडा येता आमच्या पातकां लागून. आमचें पातक आमकां तें ती आमचे कुडेन आमकां तें सगळें वायटपण हाडटा. पूण बरी खबर म्हणल्यार कितें, जेजून आमकां आमची सगळी पिडा, सगळें आमचे कोश, सगळें जें दुयेंस आसा आमकां, COVID-19 आसा, व्हायरस आसा, कॅन्सर आसा, सगळें आपले कुडीन घेवन खुर्सार आमची पासत मेलो. आनी जेन्ना आमी ताज्या उतराचेर बावड दवरता भाव भयणीनो,
तेन्ना आमकां सगळें बरें आमकां फावो जाता. पूण एक आमी आमच्या मनांत धरूंक जाय, जेन्ना आमकां कसलें दुयेंस येता आमच्या जिवितांत, तें देवा कडसून केन्नाच येना. खूब पाटी लोक सजमता की जेन्ना आमकां कसलें दुयेंस येता, कसलें व्हायरस येता, कसलें कॅन्सर येता, आमी म्हणटा देवान म्हाका खास लायली. भाव भयणी, हें जें आमचें चिंतप आसा हें चुकीचें चिंतप. देव आमकां केन्नाच कसली खास दिना. जेन्ना आमी जेजूचेर बावार्थ दवरता, देव आमचो स्वर्गीचो बाप जाता आनी आमचो स्वर्गीचो बाप आपल्या भुरग्यांक केन्नाच कसली खास्तीक दिना. ताणें आपली आमची खास्तीक जेजूक दिली खुर्सार. आनी भाव भयणी, जेन्ना आमी जेजूचेर भावार दोत्ता तेन्ना आमकां सगळी आमची पयली पिडा येता, ती आमची पिडा पयस जाता आनी आमकां पेकोणी फाव जाता. म्हणटच आयज जेन्ना आमकां कसली पिडा आसा आमच्या जिवितांत, म्हणून आमकां कांक्र आसा, कॅन्सर आसा, डायबिटीज आसा, तर आमी सजमता की देवान आमकां दिलां आनी आमी देवा कडेन मागूंक जाय कितें पयस करपाक. म्हणजे जें देवान दिलां आमी पयस करूंक जाय. आमी जे जेजूचेर आड येतलें, पूण सत म्हणल्यार हें जें आमकां दुयेंस येता हें देवा कडसून येना, हें देंवचारा कडसून येता. आनी देखून भाव भयणी, न्हू देंवचारांचें काम कितें? जिवाची दावीची दाही ओड जेजू म्हणटा, हांव तुमकां जिवीत दिवपाक आयलां, पूण देंवचार येता सगळें पाड घालपाक, तुमकां तुमकां जिवेशी मारपाक, तुमचें निसणटन करपाक. आनी देखून भाव भयणी, न्हू गरज आमकां ह्या देवाच्या उतराचेर, जें जेजून आमकां सगळें केलां खुर्सार, ताचेर भावार्थ दवरपाक. जो लोक जेजूचेर बाबार दवरिना तांकां कितें घडटा? देंवचार तांकां त्रास कोत्ता, देंवचार तांकां वायटपण हाडटा. आनी भाव भयणी, न्हू जेन्ना आमी जेजूच्या उतराचेर बाबार दवरता, खरेंच आमी सजमता की जेजून आमकां खुर्सार सगळें बरें करून हाडलां. आनी त्या उतराचेर आमी बाबार दवरता, त्याच वेळार आमकां आमची पेकोणी फावो जाता. आयज जेन्ना ह्या आमी देवाच्या उतराचेर आमी नियाल कोत्ता, आमी जेजूक आर्गां आनी वाखाणणी दिवया. कित्याक? ताणें आमची सगळीं पातकां, आमचें सगळें वायटपण जें आमच्या पातकां लागून आसलें, तें ताणें घेतलें खुर्सार. आनी आतां आमकां पेकोणी फाव जाता. भाव भयणीनो, जेन्ना आमी जेजूचेर बावर दवरता, जेजूच्या उतराचेर बावर दवरता, तेन्ना आमच्यान हें जिवीत आमच्यान दुयेंस आसतना नासतना आमच्यान भोगूंक पावंक जाता. पूण जेन्ना आमी देवाच्या उतराचेर रेगून रावना, आमी फकत धर्म कोत्ता, हें कोत्ता, तें कोत्ता, पूण आमकां खरें देवाच्या उतराची सजमणी ना, तेन्ना आमकां कितें घडटा? हें जें आमची पिडा आसा, हें आमकां काबार करून उडयता. कित्याक? देंवचार येता तो जाणू आमी देवाचें उतर नका म्हणून, आमचो बावार्थ घोट ना म्हणून, आमी फकत हें कोत्ता तें कोत्ता, पूण कसलोच बावार्थ ना. आनी त्या वेळार देंवचार आमचें निसणवण कोत्ता. आयज भाव भयणीनो, ह्या 38 वर्सांच्या मनशाक जेजून बरो केलो, तेज्या उपरांत ताका कितें सांगलें? बाबा म्हणूंक लागलो, तूं आनी पातो करिनाका, ना तर तुजें कितें आजून वायट जातलें, तुजें निसणटण जातलें. तूं पातकां वरवीं तुका हें तुजें जें कोश जाल्यात, ह्या पातकां वरवीं तुवें सगळें तुज्या जिवितांत हाडलां. पूण आतां देवान तुका सुटका दिल्या, तुका पेकोणी दिल्या. पोत्तून पातकान जिवे नाका, पातो करपाचें काम बंद कर आनी फकत हें देवाक आर्गां आनी वाखाणी दी. तुजी देवाक सगळ्या लोकांक परगोट कर की तुका देवान तुका कितें बरें केलां तें. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना ही जी आमी देवाचें उतर शिवर्तमान आमी आयज आयकलां, ही शिवर्तमानांची बरी सजमणी मेळ्ळ्या जाल्यार आमीच तें कोत्तलें. जेन्ना आमी पातोक पयस कोत्ता, खरेंच आमी जेजूचेर बावार दवरता, जे तेजे उतराचेर बावार दवरता, तेन्ना आमकां सगळें देवाचें बरें फाव जाता. भाव भयणीनो, आमच्या मनान आयज एकूच वस्त दवरुया. देव आमकां केन्नाच खास्तीक दिना, देव आमकां कॅन्सर हाडिना, देव आमकां व्हायरस हाडिना. सगळें वायट जें आतां आमच्या जिवितांत तें देवा कडसून येना. देव जावन आसा एक बरो देव, तो एक मोगाळ देव. पूण जेन्ना आमी पातो कोत्ता, आमी एके भाशेन देंवचाराक लायसन्स दिता, ताका आमी पदवी दिता आमच्या जिवितान येवपाक आनी निसणटण करपाक. आयज ह्या देवाच्या उतराचेर आमी रिगोन रावया, हें पातोक आमी पयस करया. पातोक म्हणजे कितें? देवाच्या उतराचेर आमी नियाल करुया, देवाचें उतर आमी पाडुया. खरेंच जेन्ना आमी जेजूचेर बावर दवरता, तेन्ना आमकां सगळें देवाचें बरें फाव जाता. भाव भयणीनो, जेन्ना आमी धाकटुली पातकां हें तें कोत्ता, जेजून आमची पातकां खुर्सार घेतल्यान, पूण जेन्ना आमी जेजूचेर बावार दवरिना, आमी व्हडलें पातक कोत्ता ऑन भावार्थीचें. आनी देखून आमकां कसलेंच बरें फावो जायना. देखून आयज आमी नियाल करुया उतराचेर,
आम्ही थाराय घेऊया की आयस्थान आम्ही देवाच्या उतराचे रिगून रावया, ताज्या घायांनी आमची पेकोणी जाली म्हणून ताका आर्गांनी वाखाणणी दिवया आनी आमी बरे भाशेन ह्या संवसारांत जियोया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दिसा आवडेता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक गॉड ब्लेस म्हणटा.